आयज आमी करतले तांबडी दाळ. सगळ्यान पयलीं ही तोरीची दाळ एक वाटी बरी धुवन घेवपाची. 2 टमाट उबे शिनपाचे. तातूंत थोडें आतां मीठ घालपाचें आनी इल्लेशें उदक तातूंत एड करपाचें आनी आमी हेजे 2 शिटयो काडटले. सायडीन आतां आमी गॅस पेटोवपाचो आनी आयदन दवरपाचें. तातूंत आतां इल्लेशें तेल घालपाचें. तेल गरम जायसर रावपाचें. गरम जावपाक लागलां. आयदनान उदक आसल्या कारणान तें आतां वॉटर इज डान्सींग म्हणटा पळय तशें जावपाक लागलां. हो हिंग म्हाका आवडटा म्हणून हांव हिंग घालता. कोणाक आवडना तेंच्यांनी हिंग घालप ना. तातूंत आतां ही कढीपत्ता घालपाची. फिरोवन घेवपाची बरी आनी स्मॅश केल्ली आतां लसूण आसता पळय ती लसूण घालपाची. तातूंत बरी मिक्स करपाची. लसणीचो कलर रेडीश जातासो दिसलो की ब्लॅक करपाक दिवपा येना. ब्लॅक केलेली ती मागीर तेजो वेगळो वास येता लसणीचो. तातूंत आतां हळदी पिठो घालपाचो. हांवें हिका तांबडी दाळ म्हणून हांवें नांव दिलां सो त्या खातीर तिका तांबडो मिरची पिठो घालपाचो. म्हाका मातशी तिखट आवडटा म्हणून हांव मातसो चड घालता. तुमी सांबाळून घाला नाल्यार मागीर घरा कडेन बोवाळ जातलो. तुमी पळोवं शकता मिरची पिठो लागपाक लागला. उकडलेली दाळ आसा पळय तितूंतलें इल्लें उदक घेवपाचें. फिरोवन घेवया. अशे तरेन फिरोवन घेतकीर आनी इल्ली म्हाका दिसता आनी इल्लें उदक लागतलें. हय आनी इल्लें उदक लागतलें सो आनी इल्लें उदक घालया. बरें फिरोवन घेवपाचें आतां. अशें लसणीचो वासूच वेगळो आसता. आतां ती बरी खतखतपाक लागल्या. आमी आतां जी उकडलेली दाळ आसा पळय ती दाळ घेवपाची आनी ती सगळी आतां तातूंत मिक्स करपाची. जेन्ना बायल झगडी करता पळय घोवा कडेन आनी म्हणटा आपूण आयज दाळ करपाना किंवां आपूण आयज जेवण करपाना तेन्ना सगळ्या हजबंडाक आतां ही इजी रेसिपी आहा. कोणाचे तकलेर घेवन बसप ना. डायरेक्ट वचप किचनान. आतां हे पळय तुमी पळोवं शकता हांगासर खतखतो बरो येयल्लो आहा. तातूंत आतां हो कोथमीर घालपाची. तातूंत ही इल्लीशी सोय आसा तातूंत एड करपाची जाय जाल्यार. पळया बरे भशेन आतां तिका आतां खतखतो येयला आनी आतां तातूंत थोडेंशें मीठ घालपाचें चवी पुरतें. चड खारटी करनाका मागीर रोखडी बायलां नांवां बसयतलीं खार जाली म्हणून. कळ्ळें न्हू. अशे तरेन आमची दाळ रेडी जाल्ली आसा.